नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. काल शिक्षक दिन जालो म्हणजे टिचर्स डे. ह्या टिचर्स डे निमतान जो राज्यस्तरीय कार्यक्रम आशिल्लो, जो स्टेट लेवल कार्यक्रम आशिल्लो, त्या कार्यक्रमांत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आपली मतां मांडटना शिक्षण वेवस्थे बद्दल गोंयच्या टिचर्स, विद्यार्थी आनी सध्या शिक्षणाची परिस्थिती खंय आसा ताचेर भाश्य केलें. ताणी एक गजाल जी सांगली आणि जी कदाचित तुम्ही सगळ्यांनीच ऐकली आसतली की तांचें म्हणणें आशिल्लें की सरकारी शाळां परस ह्यो खाजगी शाळा ज्यो अनएडेड आसा, जाका अनुदान मेळना, त्या शाळांत विद्यार्थ्यांची संख्या हळूहळू वाडपाक लागल्या. अर्थात ज्यो एडेड प्रायमरी शाळा आसा तातूंतय संख्या बऱ्यापैकी आसा आजच्या घडयेक, आनी सरकारी शाळांतली मात्र संख्या हळूहळू कमी जावपाक लागल्या. सरासरी आमच्या हातांत जो एक अहवाल आयला ताच्यानुसार सरासरी राज्यांत दर वर्सा 10 मराठी प्राथमीक शाळा बंद पडटा. आणि हें जर प्रमाण अशेंच चालू उरलें जाल्यार येवपी कांय वर्सांत सरकारी शाळा म्हणजे ज्यो प्राथमीक शाळा आसा, ज्या शाळांतल्यान आमी तुमी सगळे शिकून वयर आयले, त्यो शाळा हळूहळू गांवांतल्यो बंद पडपाक लागल्या. गांवांतल्यो शाळा आतां शारांनी शिफ्ट जावपाक लागल्या, म्हणजे भुरगीं शिफ्ट जावपाक लागल्या. ताका लागून एकूण जे एक गांवांत वातावरण आशिल्लें शिक्षणाचें तें आतां हळूहळू शारां कडेन पावपाक लागलें, आनी विद्यार्थी हे त्या शाळांनी आकर्शीत जावपाक लागल्या. तांचे जे पालक आसा ते ह्या शाळां कडेन आकर्शीत जावपाक लागल्या. ताची कारणां खूब आसा. ताची कारणांचेर कितल्या लोकांनी, कितल्या तज्ञांनी, कितल्या सरकारांनी कसो विचार केला हाची कांय आमकां कल्पना ना. पण एक गजाल खरी की ही जी पडझड आसा, हांव ताका पडझड अशा खातीर म्हणटा की जर गांवांत त्यो शाळा गांवांतच जर मोठ्यो जाल्ल्यो, गांवांतूच त्यो शाळा तांची क्वॉलिटी समजा जर वाडिल्ली जाल्यार भुरग्यांचेर शारांत येवपाची पाळी येवची नाशिल्ली. ताका कांय प्रमाणांत सरकारूय जबाबदार आसा, ताका शिक्षण खातें जबाबदार आसा, आनी ताका एकूण जी परिस्थिती आसा ती जबाबदार आसा. ही परिस्थिती सुदारपाचो कोणेच आयज मेरेन प्रयत्न करूं ना. गजाली आमी खूब उलयता. आमी प्रत्येक वेळा शिक्षणाचो दर्जो वाडपाक जाय म्हणटा. तुमकां एक गजाल हांव सांगतां. राज्यांतले सादारण 558 ते 600 ह्यो एडेड शाळा आसा, म्हणजे एडेड स्कुलां आसा. तातूंत प्रायमरी आसा, सेकंडरी आसा, हायर सेकंडरी आसा, मिडल आसा, अश्यो एक शाळांचे जे हें आसा त्यो इतल्या प्रमाणांत आसा. आनी ह्यो शाळा ज्यो शारांनी आसा त्या शाळांत आतां भुरगीं खेड्यांतलीं येवपाक लागल्या. ताची कारणांय खूब आसा. पयलीं कितें जातालें, पयलीं शारांतल्या शाळांनी म्हणजे शारांतल्या स्कुलांनी जे विद्यार्थी येताले ते त्याच परिसरांतले आसताले. आयज खेड्यांतलीं भुरगीं तांकां अशा खातीर मेळपाक शक्य जाता की तांचे बालरथ खुबश्या शाळांचे हे खेड्यांनी वता, 25-25, 30-30 किलोमिटर क्रॉस करून ते वता, आनी त्या खेड्यांतलीं भुरगीं आपल्या शाळांनी घेवन येता. सादी गजाल सांगपाची जाल्यार फोंड्याची कांय शाळा, फोंड्याची कांय इश्कोलां हीं अडवय सारक्या गांवांनी, भिरोंडा सारक्या गांवांनी वचून थंयची भुरगीं हाडटा. तिस्कावयली उसगांव आनी खांडेपार सारक्याचे स्कुलांतली बालरथ हे तांबडी सुर्ला मेरेन वता भुरग्यां हाडपाक. आनी अशे तरेन 20-20, 25-25 किलोमिटरांचेर जेन्ना तुमी भुरग्यांक थंयच्यान घेवन जेन्ना तुमची शाळा चलोवपा खातीर भुरगीं हाडटा तेन्ना गांवांतल्यो शाळा चलच्योच ना. गांवांतल्यो शाळा ह्यो बंदच पडटल्यो आनी ताचेर कोणूच लक्ष दिना. खरें म्हणल्यार हे जे बालरथ आशिल्ले ते चडच जाल्यार एक 5 किलोमिटर पयस मेरेन ते वचपाक शकता असो एक सर्वसादारण नियम आसा. पण त्या नियमाचेर कोणूच लक्ष दवरून ना. आनी तांकां ह्यो शाळा त्या हाज्या खातीर जे हें घालता, पेट्रोल घालता किंवा डिझल घालता, ते आपले पदरचे घालता अशी एक सादारण समजूत सगळ्यांची आसा. कारण तांकां शाळा ह्यो चलोवपाच्यो आसा. ते करता आसतना जर सरकारी शाळा बंद पडल्यो जाल्यार तांकां ताची कांय पर्वा आसपाचें कारण ना. ताची पर्वा खरें तर आसूंक जाय एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक आनी सरकाराक. तांकां आसा अशी दिसना. खुबशे फाटले कांय वर्सां सावन खूब लोकांनी सरकाराच्या नदरेक ही गजाल हाडून दिवपाचो यत्न केलो, पूण सरकार ताचे कडेन गांभिर्यान पळयना. ही वस्तुस्थिती आसा. ज्यो शाळा म्हणजे जी स्कुलां आसा, ज्यो एडेड स्कुलां आसा
तांची जर सर्वसाधारण आमी जर एक हें पळयलें, परिस्थिती पळयली तर खुबशे राज्यांतली शाळा ह्या शाळांनी म्हणजे ह्या स्कुलांनी टिचरांची संख्या कमी आसा. फाटली जवळ जवळ 10 वर्सां कांयच शाळांनी नवे टिचर मेळ्ळेच ना. रिटायर जावन टिचर गेले किंवा वेगवेगळ्या कारणांनी सोडून टिचर गेले, पूण त्या जाग्याचेर जो टिचर दिवपाक जाय आशिल्लो तो टिचर दिवना. एक मदीं नवो जो कायदो आयला की विद्यार्थ्यांच्या संख्ये प्रमाण टिचर दिवपाची पद्दत आसा, जी अतिशय चुकीची आनी घातक आसा अशी दिसपाक लागला. कारण ज्या एडेड प्रायमरी शाळेंत 4 वर्ग आसा थंय विद्यार्थ्यांच्या संख्ये प्रमाणे 4च टिचर दिता. सो हे जर समजा एक सरासरी एक 7 ते 8 जर पिरियड आसा जाल्यार तो एक टिचर कंटिन्युअस 8 पिरियड ताका शिकोवचें पडटा. ताचे जे मानवी हक्क आसा ताचें उल्लंघन जाता, ताका रेस्ट ना, तो कंटिन्युअस शिकयता. आनी अशें करता आसतना कांय वेळा समजा एखादो तातूंतलो टिचर जर लिव्हेर गेलो जाल्यार 3 टिचरांक 4 क्लास हे अटेंड करचे पडटा. काही कारणांनी 2 टिचर येवना जाल्यार 2 टिचरांक 4 क्लासी अटेंड करच्यो पडटा. अशी एकूण शिक्षणाची पद्दत आसा. सरकारी शाळांची जर परिस्थिती आनी बिकट, तर एकच टिचर अनेक शाळांनी जे काल डॉक्टर सावंतांनी मान्य केलां की टिचर कमी आसा आनी आपूण जून मेरेन ते दितलो. लागीं 147 टिचर हे ह्या शाळांनी आतां नव्यान रिक्रूट करपाचे आसा. जे खंयचेच शाळा एक टिचराची शाळा आसची ना अशें ताणें काल आश्वासन दिलां. तें जर ताणें पाळ्ळें आश्वासन जाल्यार म्हाका दिसता की खंय तरी एक ह्या ज्यो प्रायमरी शाळा जांची जे लेवल ताचे एज्युकेशनाचे जे कमी जावपाक लागलां ते खंय तरी एक मेंटेन जावपाक शकतले. एक टिचर सगळे कडेन माथें मारूंक शकना. ही वस्तुस्थिती ही आमी सगळ्यांनी मान्य करपाक जाय. परिस्थिती आनी अशी बिकट आसा की टिचर हे आतां जे टिचर 50 क्रॉस केल्ले आसा त्या टिचरांची आनी परिस्थिती अशी बिकट जाल्या की NEP जे नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी 2020 जी आतां लागू जाल्या, सरकाराची धोरणां सरकार लागू करपाक मोकळो आसा. कारण तज्ञांनी ठरयल्ले अशें सांगून ते आतां इम्प्लिमेंट करता. NEPक आतां विरोध आसपाचें कारण ना, कारण ती ऑलरेडी इम्प्लिमेंट जाल्या. पूण ह्या NEPच्या अंतर्गत जी कांय नवी शिक्षण पद्दती म्हणजे जी हायटेक जी टॅक सेवी जी पद्दती ज्यो इंट्रोड्यूस जाल्या शिक्षण हातूंत, ती कांय वेळा टिचरांक वजें म्हणजे इतलें वजें कांय वेळा त्या टिचराची कमर मोडटा काय कितें अशी परिस्थिती जाल्या. तांकां वेगवेगळे सेमिनार्स, तांकां वेगवेगळे वर्कशॉप्स, तांकां वेगवेगळे व्हिडियोज, तांकां वेगवेगळे रिपोर्ट्स, तांकां अशें कितें ना तांणी शिकोवप केन्ना असो एक प्रश्न आतां निर्माण जालो. हाचेर कोण उलयना. हाचेर टिचर उलोवंक शकना कारण जो टिचर उलयतलो ताचेर एक्शन जातली. पूण कोणें तरी म्हाका दिसता आतां उलोवपाची वेळ आयल्या की जे तुमी वजन घालता, तुमकां रिपोर्ट जाय आसता, त्या टिचरांक तुमी रिपोर्ट धाडपाक लायता. त्या टिचरांक शिकोवप केन्ना आनी रिपोर्ट धाडप तयार करप केन्ना. ऐन वेळार अश्यो खुबश्यो गजाली टिचरांच्या माथ्यार मारल्यो वता. पयलीं सर्वेच्या नांवान बोवाळ चलतालो. जे इलेक्शन ड्युटीज आसताल्यो किंवा बाकीचे सर्वे करचे पडटाले ते टिचरांचेर घालताले. आतां ते आसाच, तें काम टिचरांक पडटाच इलेक्शनाच्या वेळार. तें सोडून हें जें आतां नवें काम जे टिचरांचे तकलेर आयलां, आतां कोणीय म्हणटलो नवे शिक्षण पद्दतीन हें सगळें आसा, पूण ताचें वांटप किंवा तो वजें हो टिचर कितलें पेलूंक शकता हाचो विचार कोणें करप. हाचेरय म्हाका दिसता की जे मुख्यमंत्री आसा किंवा तांचे जे तज्ञ मंडळ आसा तांणी विचार करपाची वेळ आयल्या. टिचरांचें मत कितें ह्या सगळ्या हाचेर सिस्टमेचेर किंवा ही जी नवी पद्दत लागू जाल्या ताचेर टिचर कितें म्हणटा, टिचरांक कितें सांगपाक जाय ताचें कोणें तरी म्हाका दिसता आयकपाची गरज आसा. ते कोणूच आयकना. एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक रिपोर्ट जाय पडटा. एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक वर्कशॉप जाल्ले जाय आसता, सेमिनार जाल्ले जाय आसता, तज्ञांची भाशणां मदीं आसता. आनी त्या सगळ्या हातूंत परत हायटेक जे कांय वेळार एज ही सदांच कन्सिडर जाता. जितली वय कमी तितले जे आतांची IT सेवी जे पळय हें आसा टॅक्नॉलॉजी ती चड ग्रास करपाची कॅपेसिटी कमी वयाच्या लोकां मदीं चड आसता. जाणीं वयाची 50 पार केल्या तांकां हें मोठें संकट जाता. कांय वेळार ती कोप अप करपाक शकना. ही वस्तुस्थिती आसा, ती कोणें समजून घेवप. अशा वेळार मागीर
टिचर हो लागीं हो खूब अडचणीत दिसता आनी ते समजून घेवपाक कोणूच ना. जर तुमी सगळेच बरें करपाक सोदता जाल्यार खंय तरी टिचर म्हणून एक आसा घटक आनी जो ह्या शिक्षण पद्दतीन सगळ्यांत म्हत्वाचो घटक आसा ताचो विचार खंय तरी जावपाक जाय. हो विशय जेन्ना काही टीचर आमचे कडेन उलयता सरसकट आमी सगळ्याच टिचरां कडेन उलोवपाचो खुबशे टिचरां कडेन आमी उलोवपाचो यत्न केला आनी अशें दिसून येता की जे कमी एजीचे आसा जे नव्यान जॉयन जाल्ले आसता फाटले 4 वर्सांचे 5 वर्सांचे 7 वर्सांचे ते टिचर बऱ्यापैकी ते कोप अप करपाक शकता कारण तांकां कंप्युटराचो बरो वापर करपाक जमता. तांकां वॉट्सॅप आसूं बाकीचे इंस्टाग्राम आसूं किंवा बाकीचे जे लोड करपाचे आसा तांकां जे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जे यूज करूंक शकता बरे तरेन ते टिचर ते बऱ्यापैकी कोप अप करता. पूण जाणी एज क्रॉस केल्या जाणी 50 क्रॉस केल्या त्या टिचरांचो खंय तरी विचार डिपार्टमेंटान करपाक जाय. सो ते करतना कोणूच दिसना. आनी काल जेन्ना मुख्यमंत्र्यांनी म्हणजे शिक्षण मंत्री आसा राज्याचे तांणी जेन्ना सांगलां की आमी कांय गोश्टी आमच्या लक्षांत आसा आनी आमी ते सुदारपाचो यत्न करता. सुदारपाक जाय पूण ते सुदारता आसतना की बाबा खंय चुकता तेंय समजून घेवपाची म्हाका दिसता गरज आसा. शिक्षण खातें हें फक्त केवळ आदेश आनी आदेशाचें पालन करपाक ना. शिक्षण खात्यानय कांय गोश्टी गव्हर्मेंटाक ठामपणान सांगपाची गरज आसता. ते सांगता काय कितें? एखादी गजाल जेन्ना एक नवी आयडिया जेन्ना केंद्रांत फ्लोट जाता आनी ती सकयल मेरेन पर्क्युलेट जाता सकयल मेरेन पावता तेन्ना एज्युकेशन डिपार्टमेंटान लोकल कंडिशन हें पळोवपाची आवश्यकता आसता. तें हांगा इम्प्लिमेंट करपाक कितें अडचणी आसा काय कितें तें इम्प्लिमेंट करप तशें शक्य आसा काय कितें म्हणजे टोटल हातूंत काय आमी पार्टली तें करपाक शकता किंवा काय ताका आनी टायम वाडोवन जाय पडटा काय टिचर ताका आनी थोडे रिक्रूट करपाची गरज आसता. अश्यो खूब गोश्टी आसा त्या सिस्टमेंत जर तें जायना किंवा ताचो जर लोड चड जाता जाल्यार खंय तरी बसून तज्ञांनी शिक्षण खात्यान किंवा जे मंत्री आसा तांणी बसून ताचेर विचार करपाक जाय. हातूंतल्यान एक नॅगेटिविटी तयार जावपाक जायना हे नवे पॉलिसी बद्दल हाची काळजी ही सरकारान घेवची पडटली. आनी टिचर येवन सांगचे ना कारण टिचर हो भिता सांगपाक की आमी उलोवपाक गेले आमी सांगपाक गेले जाल्यार फाल्यां आमचेर कितें एक्शन जातली काय कितें. इतलोय भंय दाखोवन एखादी गजाल इम्प्लिमेंट करपाचो कोणेच यत्न करपाक जायना. ती जेन्ना करपाचो यत्न जाता तेन्ना ताचे रिपरकशन जे आसा तेंय खंय तरी दिश्टी पडपाक लागता. आनी कोण खंयच्याच गोश्टीक तसो विरोध ठामपणान करना करपाचें कारणूय ना. पूण जेन्ना तें वडना किंवा जे तें रेटून व्हरपाक जायना तेन्ना मागीर खंय ना जाल्यार खंय एक नॅगेटिविटी तयार जाता नॅगेटिविजम तयार जाता आनी ताचो परिणाम एकूण शिक्षणाचेर जाता शिकोवपाचेर जाता अध्ययनाचेर जाता अध्यापनाचेर जाता सगळ्याचेरच जाता. ताचो विचार सरकारान करपाक जाय. कालचो दीस हो खूब एक अशें व्यक्त जावपाचो दीस आशिल्लो. टिचरांक व्यक्त तुमी करपाक सरकारान दिवपाक जाय. सगळे तुमीच उलयता. आतां जेन्ना सांगता तेन्ना एक बाजू आसता. तेन्ना डायरेक्टर उलयता तेन्ना मंत्री उलयता तेन्ना मुख्यमंत्री उलयता. टिचरांक मोकळेपणान न भिता निर्भयपणान आपली मतां मांडपाक ह्या दिसाक दिवपाक जाय कारण हो दीस तांचो आसता. हो दीस हो सरकारी शासकीय तसो पूर्ण दीस न्ही तो टिचरांचो दीस. टिचरांक सरकार दिता काय कितें संदी ती दिवची आनी ती दिवपाक जाय अशें आमकां दिसता. हो विशय आमी आतां थांबयता. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तुमी तो शेअर करा लायक करा आनी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची ह्या विशयाचेर कितें मतां आसा ती आमकां कळया. कमेंट बॉक्सांत तुमचे कमेंट घाला. आमी तुमच्या कमेंटाची वाट पळयता. तुमच्या सपोर्टाची आमकां गरज आसा. हो चॅनल नवो आसा गोंयकारां खातीर आसा आनी गोंयच्या लोकांनी तयार केल्लो चॅनल आसा तेन्ना तुमी जरूर ताका सपोर्ट करात. धन्यवाद.